नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या कार्यकाळांत भारताक तिसरी सगळ्यांत व्हड अर्थीक महासत्ता घडोवपाच्या वचनबद्धतेचो परतून एकदा उल्लेख केलो. ते आयज उत्तराखंडांत प्रचार सभेत उलयताले. आगामी लोकसभा वेंचणुके खातीर थंय प्रचार सुरू आसा. राज्यांतल्या लोकसभेच्या 5 जाग्यां खातीर पयल्या पावड्यार 19 एप्रिलाक मतदान जातलें. काँग्रेसीन राष्ट्रीय हिताकडेन दुर्लक्ष केल्ल्याची टिका प्रधानमंत्र्यांनी केली. आयज प्रधानमंत्र्यांनी राजस्थानांतल्या जयपूर ग्रामीण लोकसभा मतदारसंघाखाला कोतपुतली हांगा वेंचणूक सभेत उलोवप केलें. येता त्या लोकसभा आनी विधानसभा वेंचणुका वेळार म्हत्वाचो अभिप्राय आनी निरीक्षण करपा खातीर वेंचणूक आयोगान आयज 6 राज्यांनी खासा निरीक्षकांची नेमणूक केली. पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र आनी बिहार ह्या राज्यांचो आस्पाव आसा, जंय लोकसंख्या 7 कोटी परस चड आसा. आंध्र प्रदेश आनी ओडिशा ह्या विधानसभेचो वेंचणुको एकाच वेळार जातल्यो. खासा निरीक्षकांक कर्मचारी सुरक्षा दळ आनी मतदान यंत्रा संबंदांतले म्हत्वाचें काम सोपयलां. खासा निरीक्षकांचो सीमेवयल्या वाठारांनी खास लक्ष आसतलो आनी प्रलोभन रोखपा खातीर ते सीमाभागांत काम करतले. पयशाची शक्ती वापरपाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी वेंचणूक खर्चाचें निरीक्षण घटमूट करपा खातीर वेंचणूक आयोगान आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तामिळनाडू, उत्तर प्रदेश आनी ओडिशा हांगा खासा खर्च निरीक्षकांची नेमणूक केल्या. हे खासा निरीक्षक आदले नागरी सेवक आसात, जातूंत डॉमेन कुशळटायेचो उत्कृश्ट ट्रॅक रेकॉर्ड आसा, तशेंच तांकां वेंचणूक प्रक्रियेचो आदलो अनुभव आसा. भारताच्या अरुणाचल प्रदेशांतल्या सुवातांचें परतून नामांतरण केल्ल्या कृती खातीर भारतान चीनाचो निशेध केला. सोदलेलीं नांवां दिल्ल्यान अरुणाचल प्रदेश हो भारताचो अविभाज्य भाग आसा हे वास्तव बदलचें ना अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी म्हळां. अरुणाचल प्रदेशांतल्या कांय सुवातांचीं नांवां परतून बदलपाच्या चीनाचे कृतीचे फाटभुंयेर भारतान हो निशेध केला. नांवां बदलून कांयच परिणाम जायना अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल म्हळां. अरुणाचल प्रदेश हो भारताचो भाग आशिल्लो आनी आसतलो अशें डॉ. एस. जयशंकर हांणी मुखार म्हळां. सरकारान ठोक दर निर्देशांकांत केल्ल्या जायत्या बदलांक लागून जिणे गरजेच्या गजालींचे सयत जायत्या वखदांचे दर वाडटले. 1 एप्रील पासून भारतांत 800 परस चड वखदां म्हारग जातलीं. हातूंत कांय वखदां अशीं आसात जांचें मोल 12% मेरेन वाडपाक शकता. नॅशनल लिस्ट असोसिएशन मेडिसिनांत 0.0055% वाड केल्या. हे वळेरींत कांय वखदां सदच्या दुयेंसां खातीर म्हत्वाचीं आसात. ह्या वखदांची वळेरी प्रसिद्धी केल्या. हे प्रमाण पॅरासिटामॉलाचे दर 130% वाडल्यात. जोराचेर नियंत्रण दवरपी ह्या वखदाच्या दरांत जाल्ली वाड हे सर्वसामान्यां खातीर त्रासदायक थारपाक शकता. पेनकिलर, अँटीबायोटिक्स आनी संसर्गजन्य दुयेंसां वयलीं वखदांय म्हारग जाल्यात. आयज छत्तीसगडांत सुरक्षा दळा वांगडा जाल्ल्या फारपेटांत 9 माओवाद्यांक मरण आयलें. आयज सकाळीं छत्तीसगडांतल्या विजापूर जिल्ल्यांतल्या गांगलूर वाठारांत हो फारपेट जालो. बस्तर रेंजचे आयजी सुंदर राज पी हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या वाठारांत माओवादी लिपून बशिल्ल्याची म्हायती मेळिल्ली. CRPF कोब्रा बटालियन, जिल्लो राखीव रक्षक आनी खासा टास्क फोर्स हांणी शोध मोहीम राबयली. आयज सकाळीं 6 वरांचेर लेंद्राच्या रानांत सुरक्षा दळ आनी माओवाद्यां मदीं फारपेटाची घडणूक घडली. हातूंत एक लायट मशीन गन आनी स्फोटक सयत व्हडा प्रमाणांत शस्त्रां जप्त केल्यात. ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेमेरेन देशांत उश्णतेचें लाट खर जातलें. कर्नाटक, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, आंध्र प्रदेश आनी पुंडीचेरीच्या कांय वाठारांत ह्या उश्णतेच्या लाटाचो परिणाम जातलो असो अदमास भारतीय हवामान विभागान उक्तायला. फुडल्या 3 दिसांत तेलंगणा आनी कर्नाटकांत तशेंच कोस्टल कर्नाटक, केरळ, तामिळनाडू, पुंडीचेरी आनी कोस्टल आंध्र प्रदेशांत फुडले 5 दिसांत उश्ण आनी दमट हवामान रावपाचो अदमास आसा. मजगतीं ईशान्य भारतांत मात ह्या म्हयन्याच्या 7 तारखेमेरेन पावस पडपाची तशेंच वादळ जावपाचोय अदमास आसा.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.